नमस्कार, हांव मनिला शिरोडकर. सध्या आसा जीएमसी गो मेडिकल कॉलेज बांबोळे हांगासर. सांगपाक मुद्दम अशें दिसता की म्हाज्या एकटे फॅमिली मेंबर आसा पळय 109 एडमीट आशिल्ली आनी आज तिका डिस्चार्ज दिल्ली आसा. आनी 2 दिसां पयलींच एडमीट केल्ली आनी त्या 2 दिसां भितर एक एक्सपिरियन्स असो आयलो की वॉर्डान सादी पॅरासिटामॉल अवेलेबल ना 500 जोर आयली जाल्यार पेशंटाक. म्हाका प्रिस्क्रिप्शन दिलें सिस्टरीन आनी थंयच्यान म्हाका टॅबलेट हाड म्हणून राती काल सांगलें. PCM म्हणजे पॅरासिटामॉल अवेलेबल ना आनी आज आमकां डिस्चार्ज मेळ्ळा. तुमकां मुद्दाम म्हाजो डिस्चार्ज पेपर दाखयता हांगा. पळय, ह्या डिस्चार्ज पेपराचेर पळयात सादी प्रेशराची एम्लोकायन गुळी ना. सद्या प्रेशराची गुळी अवेलेबल ना जीएमसी फार्मासीन. हांव नको जीएमसी फार्मासी अवेलेबल मेडिसिनां कित्याक ना ती, आनी इवन वॉर्डांनी मेडिसिनां कित्याक अवेलेबल ना ती. गरजेक जाय जाल्यार मेडिसिनां वॉर्डांनी दिवपाक जाय रातची बीन, जाल्यार ती पॅरासिटामॉल गुळी म्हाका काल मेळूना आमच्या पेशंटाक दिवपाक. प्लस ह्यो गुळयो आसा पळय न्ही, ह्यो गुळयो हांगा अवेलेबल ना. तशेंच हांव एक गजाल आनी एक सांगूं सोदतां की हांव सारकें म्हाका दिसता डिस्चार्ज म्हाका 1 वरांचेर दिलो डॉक्टरान आनी त्या डिस्चार्ज दितकीर हांव डायरेक्ट फार्मासीन आयलें. कित्याक मागीर एक वेळ बंद पडटलें म्हणून. तरी आसतना म्हाका टायमार ती फार्मासी बंद जाली गो मेडिकल कॉलेजाची आनी ताका लागून म्हाका जवळ जवळ 3:30 पर्यंत हांव लायनीकूच उरलें. आनी म्हाका दिसता आतां 1 ते 2 ते 3 अडेच वर हांव लायनी रावन जातकीर म्हाका ह्या जे डिस्चार्ज पेपरा वयल्यो फक्त 2 गुळयो मेळ्ळ्यो. मुद्दाम पळया, हेचेर जे स्टार मार्क केला पळय, ह्यो गुळयो म्हाका तेंच्यांनी भायर घेवपा लायल्यो. आनी भायर खंय तर म्हाका आनी कांय पर्याय ना. मे बी म्हाका अशें दिसलें की म्हाज्या गांवान लागसरच्या गांवान बी म्हाका ह्यो गुळयो मेळत म्हणून म्हाका हांगसर ह्या फार्मासीन ही गुळी घेवपाक पडली. ही हांगासर वेलनेस फार्मास दिसता फाटल्यान तुमकां. ही वेलनेस फार्मास आसा. ह्या वेलनेस फार्मासीन म्हाका ह्यो गुळयो घेवपाक पडल्यो. आनी हांव म्हणटा कितें जाणा, गरिबां खातीर जर हें आसा जाल्यार आमी पयशांनी गुळयो कित्याक घेवपाक जाय, हे एक मोठो प्रश्न आसा. आनी वार्डांनी बीन सिस्टरींनी म्हाका सांगलां की गुळयो ना. आनी प्लस हांवें फार्मासिस्टाकूय विचारलें. फार्मासिस्टानूय म्हाका सांगलें आमी हेल्पलेस आसा, आमचे कडेन वखद ना, सॉरी म्हटलें. सो हेजेर न्ही कन्सर्न ऑथॉरिटीन आनी विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवची आनी गोंयकारांक हेचें आन्सर दिवचें की वार्डांनी आनी सादी प्रेशराची गुळी, जोराची गुळी तुमचे कडेन कित्याक अवेलेबल ना ती. देव बरें करूं.